सांगेचे आमदार प्रसाद गांवकर हाची प्रेस कॉन्फरन्स तुम्ही सगळ्यांनी पळयल्या. धादांत खोटेपणां फटिंगपणां जी उलोवपाची आसा ही ताच्या तोंडांतल्यान ताणें व्यक्त केल्ली आसा आनी पूर्णपणे सांगेकाराकच न्ही तर पूर्णपणे गोंयाक सुद्दां चुकीची बातमी आनी चुकीचे दाखले दिवन आपण जणू काय ह्या प्रोजेक्टा खातीर आपुणच फुडें आशिल्लो अशें दाखोवपाचो प्रयत्न चलता. IITच्या संदर्भात तांणी काल केल्लें वक्तव्य हें खरें म्हणल्यार लोकांची दिशाभूल आनी तशेंच सरकाराकी चुकीच्या पद्दतीन ताणें दाखयल्लें आसा. हें राजकारण जें पळय चल्लां तें राजकारण एकदम चुकीच्या पद्दतीन चलिल्लें आसा. कारण हे विरोधी आपल्या मतदारसंघांत आपली निश्क्रीयता आपूण कितलो कमी पडला हें लिपोवपा खातीर आपण आतां सांग्यार खातीर जागो अवेलेबल आसा ती सांग्यार हाडची बीन म्हणटा. वेळ कमी आशिल्ल्या कारणान आनी तो सिग्नेचर प्रोजेक्ट फास्ट जावचो कारणान त्या हेल्थ मिनिस्टरान आपण इनिशिएटीव घेवन ती आपल्या 70 सारक्या हातून भितर विधानसभेन उलयल्लें आसा आनी तांणी ते 70 हातून भितर व्हेली. आनी अशें ह्या हातून भितर जाग्याचे म्हणजे हांवें तुमकां सर्वे नंबर थोडे सांगल्यात 21/1 2 3 4 21/7 पर्यंत ही सगळीं नांवां किंवा आनी जे जागे आसा कोण कोणाचे जे तातूंत लोकल आसा ह्या तांचो कन्सेंट किंवा ते लँड एक्विजिशन जावन जो प्रोसेस लेंथी जातलो आशिल्लो आनी आतां तो प्रोसेस कोर्टान आशिल्ल्या कारणान ही IIT गोंयांत जावचीच न्ही म्हणून कोण तरी खोटे घालतात कोण तरी भितर प्रयत्न करतात जेणे करून गोंया सारक्या हातून भितर म्हणजे तुमीच पळयात कोकण रेल्वे नाका बोवाळ घालप तेच लोक कोकण रेल्वेन वतात. तिसरो पूल कित्याक जाय असो म्हणून विचारपी अनेक लोक आशिल्ले प्रश्न ते तिसरे पुला वेल्यान बरे बिंदासपणे येता वतात. येदो व्हडलो काणकोणा बायपास केल्लो ताचेर इतलो खर्च कित्याक अशें म्हणपी 14 किलोमिटर थंयच्यान कमी जालें हें एक व्हडलें सिग्नेचर प्रोजेक्ट जालो. आयज लोक उलयतात एक्सिडेंट कमी जाले मर्णां कमी जाले. जी गजाल वेवस्थीतपणे लोकां कडेन मांडपाची आसपाक जाय हें काम लोकप्रतिनिधीचें. लोकप्रतिनिधी हो फक्त सरकारचे धुवपाक आनी तासपाकच लागून आसना सजेस्टीव कितें आसा तेंय दिवपाक जाय आसता आनी तशें म्हणून काम केलें. म्हाका अभिमान आसा की हांव जेन्ना सुद्दां आमदार आशिल्लो विरोधी सुद्दां आशिल्लो जाल्यार सुद्दां म्हज्या मतदारसंघात अनेक प्रोजेक्ट हांवें सरकारा कडेन हें करून हाडून थंय दाखोवन दिले केल्ले आसा थंय खुबशे प्रोजेक्ट. अशें ह्या सरकारान प्रमोद सावंत सरकार वेवस्थीतपणे जे प्रोजेक्ट फुडें व्हरता ताजे बद्दलची गैर म्हायती दिवप. उठसूट काल पर्यंत प्रमोद सावंत बरो बरो म्हणपी अचानक हे सगळे आतां उठल्यात आनी ताजेर आरोप करतात कित्याक लागून तुमकां काडून उडयलें म्हणून तुमी जेन्ना पळय नाटकां करताले सगळे चोरयो ते लँड कन्वर्शनां आनी कितें काडून उडयलें म्हणून आतां हें आयलें. तुमचे तांबडे दिव्याच्यो गाडयो गेल्यो म्हणून आतां तुमकां सरकार वायट दिसलो. तुमचे सगळे कडेन वायट वायट चलताले ते धंदे सगळे हो बंद करता म्हणून तुमकां आयज वायट दिसलो. आयज गांजा पासून सगळे ते रेटी पडटात कोणा कोणाक धरता म्हणून हो सरकार वायट. आर्थीक परिस्थिती कमी आसतना सुद्दां आमच्या राज्याचें व्हडें वेवस्थीतपणे व्हरता म्हणून प्रमोद सावंत वायट. काय तुमचे कोणाचे पर्सनल कामां जायनात म्हणून ती ह्याची बिलां पास करात ताजी हें करात म्हणून तो वायट. आमचें एकच गोंय हें कोरोना पॅन्डेमिका हातून भितर बुडूना अख्खें जग बुडलां. अख्खे जगाची इकॉनॉमी वयर सकयल जाल्ली आसा. अनेक लोक उपाशी बी आसतले. सरकाराचे तातूंत भितर दायित्व आसाच रिस्पॉन्सिबिलिटी आसाच पण त्याच बरोबर सरकाराक भितर वाट दाखोवपाचें बी तितलेंच म्हत्वाचें आसा.